आयज आमचो विशाल आमचो डायमंड फॅमिली प्रेसिडेंटान येयलो देखून स्टार्टिंग करूंक आमचे गोंयांत हेच भाशेन एक बरो व्हडलो डेपो घालचो आनी हे वेअर हावजान आयसलँडान आमच्या फुडें म्हणल्यार 100 मायज भुरगे काम करतात आनी हेजे फुडें गिरेश उलयता. सगळ्यांक आयसलँडान आमचे गोंयकार जे काम करतात तांकां विजीट करपाक लागून आमी येयल्ले आनी एक आयसलँड हो वेअर हावस एक कसो चलता आनी कितें आसा एक्झॅक्ट कशें डिस्ट्रिब्युशन जावं कशें मार्केटिंग वॉट एवर हे आयसलँडाचे थ्रू आसा हांव फर्स्ट टायम पावलो खूब बरें दिसलें आनी म्हाका एंटायर जो आयसलँड कंपनी आसा एंटायर वेअर हावजान म्हाका टूर करून दाखयलो. खरेंच हांव जे आमचे गोंयकार आयसलँडान काम करप इतलें इजी ना कित्याक हांव जेन्ना भितर गेलो तेन्ना म्हाका कळोन येयलें की कितले थंड आसता ते भितरल्यान कितलेशे मायनसान डिग्रीन काम करचें पडटा आनी ते इतले हार्डवर्क हांगा करता. आमी पळयलें की कशे डिफरंट प्रोडक्ट्स जो तो स्टोर जाता कसो तो स्टोर जावन दुसऱ्या सेक्शनान वयता आनी मागीर ताका ट्रान्सपोर्टेशन कशें जाता ट्रान्सपोर्ट कशें हें करता. आमचे गोंयकार तुमी पळयता आसतले ऑलमोस्ट 25 इयर्स थोडे जाण आसा इतली वर्सांच्यान ह्या आयसलँडान काम करता. तशेंच मोर देन 100 हांगा गोंयकार काम करता. एक एप्रिशिएटींग गजाल आनी जेन्ना टूर दितालो जो मॅनेजर आसलो तो मॅनेजर म्हाका सांगले ताणें की गोंयकार जे आसा ते व्हेरी मच हार्डवर्कींग म्हणून आनी टायमली डेडिकेशन करता कामाक लागून आनी तेंच्या हार्डवर्काक लागून आयसलँडान आमकां खुबसो हेल्प मेळटा आनी आमकां काम करपाकूय सपोर्ट मेळटा. सो हे आयकून म्हाका खूब बरें दिसलें कित्याक गोंयकार जे गोंयांतल्यान हांगा येयले पोटाक लागून आनी ते आयज हांगा इतले बरे भशेन काम करता आनी तांकां एप्रिशिएशन जे हांगातले मेन मॅनेजर आसा तेंचे कडल्यान मेळटा. परत एकदां सगळ्यांक बेस्ट ऑफ लक. ते हांगा खुबशे काम करता गोंयांत येता गोंयची इकॉनॉमी बुस्ट करता. सो आमी एकजूट रावन गोंयांत जे कामां आसा ती बरे भशेन करुया. थँक्यू आनी देव बरें करूं तुमकां की तुमी म्हाका हांगा टायम दिलो मेळपाक लागून कित्याक सगळे हांगा बिजी आसता तरी पूण तेंच्यांनी आपलो मोलादीक जो टायम आसा तो तेंच्यांनी दिलो. परत एकदां देव बरें करूं. थँक्यू.